बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. स्वर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता, दिनवास दिता आनी तुजी वाखाणणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजीं दुयेंसां, पेस्त पिडा, त्रास, कोश्ट, कोट्यापण, अनुभवार्थीपण आनी गरीबसाण पयस केली देखून स्वर्गीच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातो करचो ना आनीक हांव सदांची जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान मोरा पासून अजापा मिलाग्रो आनीक विजमिता करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या म्हाका बळ दी, कृपा दी, तुजी खबर परगोडूंक आनीक सगळीं उतरां तुजी उतरां कर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका, म्हाका बळ दी, कृपा दी, तुजी खबर परगोडूंक आनीक सगळीं उतरां पवित्र आत्म्याची उतरां कर. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक हो व्हिडिओ आयकून दुसऱ्यांक धाडटा, शेअर करता, व्हायरल करता, तांकां सदांच धाडपाक हुस्को दी. सगळीं दुयेंसां तांची बरी कर. कोवीड दुयेंसाचेर सरशिल्लें पयस दवर. ब्लॅक फंगस दुयेंसाचेर सरशिल्लें पयस दवर. सगल्यो गरजो तांकां फावो कर. आमेन. आयज तारीख जावन आसा 24 मायाची 2021. हांव सोजमतां देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी पयलींचे व्हिडिओ चोयले ती पवित्र जाली म्हणून आनीक जेजूचो वावर नेटान फुडें वतात म्हणून. आमेन. येवकार तुका आनी तुजे फॅमिलीक यूट्यूब लायव्हाचेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आयचो दीस देव तुमकां एक बरो दीस दिवं. मार्ग ओवेसवर 5 वळ 41. आनीक चेडवाच्या हाताक दवरून जेजून म्हणलें, तालिता कुम, म्हणगे चेडवा तुका सांगता उठ. आनीक रोखडें चेडूं उठून भोंवूंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं. पेकोवणी दिवपाची सारकी सोंपी पद्दत. कित्याक जेजून आमकां उर्साचेर मोन आमकां परतून इडन गार्डन जंय आदाम आनीक एवेक रचलोली देवान आपल्याच्या सारक्याचे आपल्याचे भाशेचें रचलोली सातीस त्रिजातीच्या एक देवान तो कुरपेचो वेळ आनीक हें कुरपेचें जिवीत आमकां जियेपाक पोत्तून जेजून आयतीं केलें, फावो केलें. कोणाकू दर एक मनशा कुळाक, पूण फकत पवित्र कातोलिकाकूच. आतां हांव जाला पवित्र कातोलीक 8 म्हयने जाले, तर फकत पवित्र कातोलिकाक हें फावो जाता. कित्याक देवान ही कृपा आमकां फावो केल्या म्हळ्यार कितें? जेजू पवित्र आसलेलो आनी पवित्र रावन जेजून 33 वर्सां 30 आनीक 3 वर्सां जेजून संवसारांत पवित्र जियेवन मनशा कुळाक सुटका दिली. आनीक ही तर सुटका तुका आतां भोगूंक जायी जाल्यार तुवें पवित्र आसपाचो. जे परी आंकवार आनी आदाम आनी एव पळय पवित्र आसलीं पयलीं ते भाशेन. तर तेदनाच की आमकां दुसऱ्यांक पेकोवणी दिवपाक जाता. आमी फकत हुकूम घालतलीं आनीक ही हुकूम आयकोन देंवसार भिवून वयतलो. कित्याक म्हजे भितर देव आहा आनीक देवाचें उतर हांव उलयतां म्हणटच देंवसराक कळोन येता की देवूच म्हजे वरवीं उलयता आनीक देंवसार त्या मनशाक सोडून वेता. मागीर हांव ते सांदो त्या सांद्याक जो बिगडला, पेड्डार जाला, मोडला, ओ कुडींतू ना काडून भायर मारला, तो नवो जावपाक ना जाल्यार नवो घोडोन येवपाक आंज बुडव्यांक सांगून नवो पाट हाडून कुडींत घालपाक. तर एका उगत लागना. आमकां तें मॅन्युफॅक्चर करपा नाका, ना मो ऑर्डर करपा नाका, ना मो शोरुमा वचून घेवनचे नाका. आहा थिंगा भावाटान उलोवपाचें आनीक दुबाव दवरपा न्ही मनांत. तर जेजून कितें केलें हिंगा? चेडवा तुका सांगता उठ. जेजून फकत चेडवाक फॉर्मायलें
मेलोले कुडीक फॉर्मायलें तूं उठ म्हणून. तर हें प्रिचींग आज 24 वरां गांदोऱ्याय आमगेलो वत्म म्हळ्यार सोल होली स्पिरीट न्ही पवित्र आत्मा म्हळ्यार तुमी देंवसरा गेलो भिरांकूळ वतमी आनी ना जाल्यार पवित्र आत्मा म्हणचे तुमी सोल आमगेलो केन्ना न्हिदना. तर आमगेलो सोल हें आयकोन प्रिचींग आयकोन आमी शेकीन देंवसराक आमी आमगेले कुडीन तुली धाडायतली. ताका लागून 24 वरां गांदोऱ्या राती देखून आतां चेडूं मेलोलें. तूं म्हणजे ताणें कितें कोन्न आयकिलें मेलो चेडवां न्हू. आमी फकत राती न्हिदताय. तर तूं म्हणनाका की म्हाका हें डिस्टर्ब जातलें म्हणून ना. हें देवाचें उतर मनशाक डिस्टर्ब जायना. मनशागेली कूडी तुका कितली बोवाळ जाल्यार मनीस न्हिदोताच चुये. लोक टुराक वयता ट्रेनीचेर कितले दीस ट्रेनीचेर वयताय. 1 दीस 2 दीस 3 दीस पयस वयताय जाल्यार ट्रेनीचेर केसो डिस्टर्ब जाता जाणाय. पूण मनीस सुस्त न्हिदोता ट्रेनीचेर. ते लोखडा विलो चलताय लोखडा पट्ट्यांचेर तो कितू आवाज जातलो चिंत्याय तुमी केन्ना गेलो नाय जाल्यार. तोरूय पूण मनीस सुस्त न्हिदोता. फकत देवाचें उतर गायल्यार तुमकां डिस्टर्ब जाता म्हणून हें तुमकां देंवसार सांगता. कूड तूं ट्रेनीचेर आसूं ना जाल्यार प्लेनाचेर आसूं. प्लेनाचेर देखून चोय लोक म्हणटाय एक पाटी प्लेन टेक ऑफ जालो मागीर आपण न्हिदोत पावत थिंग उठोत म्हण जेयच्या देखून आदी उठनाय हूंय. आतां हूंय वाऱ्याचेर आहा. तुजे सायडीन इतू लोक बसलो आहा तूं बसोन आहा. ट्रेनी म्हण तूं स्लिपर कोच आसताय. प्लेनाचेर बसोन तूं न्हिदोता सारको. तूं खबर देखून आसना. 8 वरां जर्नी ती चडशी ना जाल्यार लागीं दुबाय बी वयता जाल्यार 2.5 वरांची. तर आमकां हिंगा आमगेलो वत्म सोल आमी देवाच्या उतरान आमगेलो सारको बोरपा जावो. प्रॉस्पर म्हणटाय ताका इंग्लिशीन. वाडपा जावो देवाच्या उतरान. आनीक तेदनाच की आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक शकतलीं आनी तेदनाच की वायट वतमी आमकां सोडून वयतले आनी तेदना आमी हें ऑयजाप करपाक आमी आयतीं जातलीं. जें उलयताय तें घडोवन येतलें. मेलो कूड देखून जीत जाता. चेडवा तुका सांगता उठ. हिंगा जेजून ना म्हणून रोजार केलो ना म्हणून दिमकुऱ्यान चलोन गेलो ना जे परी माड्रास बेलांकडेन वयताय ते भाशेन ना म्हणून जेजून कसलें आंगवण केलो ना. आंगवण कोन्न आमगे पुर्वजां शेमाय मेली गोडी मायन पायन देखून केली आंगवणू ना न्ही. जायत मायन पायन देखून केले. आपल्यागे भुरगीं बरें जाल्यार पुरो आपूण थिंग हेस्ता मेणां हात दितलो मेणां पांय दितलीं मेणां काळीज दितलीं. हूंय चडशें हिंगा आसत तें कोलवा फामाक. हेरूय म्हणटा इगोजीन येता पूण कोलवा फामाक चड जाता तें. हें सगलें ही सगळी फोटकिरी आशा म्हणटाय ते भाशेन. मनशाक म्हणटाय आमी फोटकिरी आशा म्हाका दाखय नाका. तूं तड्डोकी तुगेलें आयकपाचें न्ही. तर तेंच वस्त आमी जेजू कित्याक म्हणटाय काय आमी हो बायबल मानूंक रेडी न्हय. बायबलाचेर बरयलां तें आमी करपाक तयार न्हय. तर एकूच जालें तें. तूं दुसऱ्यां तड्डोकी म्हणटा ते भाशेन दुसऱ्यांगे गॅरंटी ना ते भाशेन तुका बायबलाचेरय गॅरंटी ना. कित्याक तूं आंगवण करून धांवता तूं हिंगा थिंगा सातां सायबिणी हुर्सांक रोजार करून धांवता. तर बायबल खंय गेलो. देवाचें उतर म्हणटाय तें देवाचें उतर म्हळ्यार कितें जेजू जॉन 1 वळेक आच्यान चोय बरी कोण जेजू देवा गेलें उतर देवाचो सोबत तूं. आमी म्हणटाय हो वर्सा म्हणटाय मिसा देवाचो सोबत तूं देवून आयलोय संवसारांत. म्हाजे हात खंय गेलो. देवाचो सोबत मनीस जायन संवसारांत देवान येयल्लो
2021 वर्स जालीं. आनी आतां तो देवाचो सोबद कातोलिकांक कित्याक पावना काय? सायबिणी गरज कातोलिकांक कित्याक पडली काय? आमी वर्सां म्हणटाय देवाचो सोबद तूं देव नायलो संवसारांत. जॉन 1:1 आहा तेंच तें. द वर्ड वॉज गॉड, द वर्ड वॉज विथ गॉड, द वर्ड इज गॉड. म्हणून देवाचो सोबद. जेजू वर्ड ऑफ गॉड म्हळ्यार कितें? जेजू गेलीं उतरां, देवाचीं उतरां. लिव्हिंग वर्ड ऑफ गॉड म्हळ्यार कितें? जेजू पुनर्जीवन जालो 3 दिसांनी. तर आज जेजू मेलो ना, उतर जिवी आहाय. तर आमी कोणा रावताय? दोळ्या मुखार आमगेलीं भुरगीं मोत्ताय, माय पाय मोत्ताय. तोरी आंकवार तोरी हें आतां मादून घेवपाक आमकां आगवड कित्याक लागत काय? हें आमकोडे उलोय न्हू, आमकोडें कित्याक जायना काय? आमी हो मार खाताय तो आमी कित्याक खावपा पडटा? कित्याक आमकां उतराचेर बावाट ना, दुबाव आहा आमकां. हें आमकां जातोलें काय तुमी दुबाव दोत्ताय, तुमी चिंतताय. वोद्दां तें पोंड देखून गेलो ना, धांवताय, दोतोरांगेर धांवताय पयलीं एम्बुलन्सी फोन मारताय. सोगलें आमी कोताय. मनीस मोर पुऱ्या न्हू थोकोस चालू आहा. मनीस जियेता मोर पुऱ्या न्हू मनशा हाडल्यान थोकोस चालू आहा. कोण ना कोण एकामेका घेवन धांवताय. कोण बरीं आहाय तीं वायटाक घेवन धांवताय, वायटकारांक. तर हें कित्याक लागोन जाता काय? आमकां देवाच्या उतराचेर आमकां बावाट ना, विस्वास ना, बोरवोसो ना. इतुली सोंपी वस्त आमकां जेजून कोन्न दवरल्या, पूण ती कातोलिकांचे लागीं जिवितांत उजार करपाक जायना. कित्याक? कित्याक कातोलिकांक पवित्र कातोलीक नाय म्हणून. तुमी तोरी पवित्र कातोलीक तो आसलो जाल्यार तुमी उलोयता तें जाता. जोर येयलो आतांच्या आतां फॉर्मायता जोऱ्याक. तूं सारको मुडासान मोर. जे परी जेजून रुमडाच्या झाडाचेर शिराप घायलो जालें काबार. 1 मिनटी भितर जोर गेलो. ल्हान भुरगीं कोताय आतां, ल्हान 6 वर्सांचीं, 7 वर्सांचीं, 8 वर्सांचीं, 10 वर्सांचीं. ते सगलीं जोऱ्याकूनी कॅन्सरां बेन्सरां सगलीं काबार करून उडयताय. युट्यूबाचेर वचोन चोय, भुरग्यांक हे व्हिडियो मेळटले जायते. तर जाणटेल्या कोडे कित्याक जायना काय? माय पाय कोडे कित्याक जायना काय? काजाऱ्या कोडे जावपाक कित्याक आगवडाय जाता काय? कित्याक कातोलिकां पवित्र नाय. तुमी देवाचे कृपेची भायर आहाय. तेका लागोन तुमी येता तें भोगताय आनीक तितूंत मोत्ताय. चेडवा तुका सांगता उठ. सारकें सोंपें. तुका कितें भायर हाड करपा नाका, कांय करपा नाका. तुका पड कितें दोळ्यांनी दिश्ट पडटा तेजेर तूं शिराप घाल. कितें पळय बोंद पडलां तें चालू जावपा सांग तेका जेजूच्या नांवान. सगळ्यांक जेजूच्या नांवान. कित्याक तेदोन जेजून केलें म्हणटून आमकां जेजून अधिकार दिला. तर आमी जेजू नांव घेवपाकूच जाय. इतलेंच आमगेलें काम कातोलिकांगेलें. इतुलें सोंपें. आमी संवसाराक दाखयताय आमी तुमचे भाशेन मोत्ताय पिडेंत. तुमचे भाशेन आमी पिडा सोंसताय. तुमचे भाशेन 24 वर आमचेर वायट घडटा. कित्याक आमी देवाचे कृपेंत नाय. तेका लागोन सगळें वायट घडटा. आतां तुगेलें घराचें वायफाय चलना म्हण तूं जाल्यार ते मोबायल चलनाय. घरांत इंटरनेट चलना. तुका एक व्हिडियो चोवपा मेळना, एक प्रिचींग चोवपा मेळना, न्यूज चोवपा मेळना, कांय चोवपा मेळना घरांत वायफाय चलना जाल्यार.
ओ तुगे मोबायला वायफाय आहा तें पयशे काबार जाले चलना. कांय चोवपा मेळना. तूं सारको उचांबूड जाता. आबालाल जाता सारको. आवय आज इंटरनेट ना. आवय केदों गेलें कितें जाता काय मोळ मारता. हितू दीस लायट ना. मोबायल चार्ज जावपाना. इंटरनेट चोवपा मेळपाना. हें आमी देवा मोदें, देवा संबंद आमी अशें करून कित्याक आमी देवा कृपेन कित्याक रावनाय काय? आवय हांव हें पातो केलें हांव देवा कृपेन भायर पडटलों. ती गाडी मारल्या हांव देवा कृपेन भायर पडटलों. म्हाका देव सारको केन्ना मारूंक शकता जितो. आवय हांव सारको रावल्यार बरो. सारको पवित्र हांव रावपाकूच जायो. एक घडयेक हांव चिंततलों कितें उतरां येताय तीं उलयना जावपाक जिबेंतल्यान तोंडांतल्यान. आमी हितूलो थोकोस कित्याक घेनाय काय? आज हिंगा UK देखून मुगे देखून इंटरनेट बरें नाहलोलें अर्दोर फाटीं. म्हाका दिसलोलें ऑनलायन येवपा मेळपाना म्हणून. तर अशें करून आमगेलो जीव सारको आबालाल जाता. पूण आमी देवागे कृपेंतू भायर सरले. पातकां आहाय, वायट आहाय, शिरापां आहाय, पेंसां भोगताय, दुयेंस भोगताय. आमी आबालाल जायनाय. कातोलिकांक जेजून सांगिलां की आमी बरें जिवीत सारतलीं म्हणून. आपूण तुमकां सुबान बरीत जिवीत दिवपा आयला सारकें एबांडन्स पूर्ण परी म्हणटा तेशें कोन्न कांय एक उणी नासतना नथींग मिसींग नथींग ब्रोकन. हें आमचें कित्याक आयलां आमी कितें केलां काय वायट हें आमी थोकोस घेवपाचो. आमी कृपेंतू भायर सरल्याय तें तेजेर आमी पेज दिवपाचो. आमी दोतोरांगे घेवन धांवताय. रोजरां घेवन धांवताय. वेलां कडेन वचोन दिमी फोडटाय. हें कांय करपाक गरज ना. तुगे घरा रावन एक मिनटीन तुज्या दुयेंसाक नपयत करपा जाता. हो तोकोस घेय. हें सोगलें वायट पडे तुमी कोत्ताय तें सोडून पातकी जिवीत सोडून पवित्र कातोलीक जाय फकत. फुकट. सारकें सोंपें 5-10 मिनट पुरो. हो व्हिडिओ काबार पयले पाड येयलें जाल्यार डिस्क्रिप्शनां वोसाय. ना चिंतूंक पडचें तियागो कितको पवित्र कातोलीक जाल काय म्हूण. डिस्क्रिप्शनां 5-10 मिनट पुरो तुमकां. कोण मेळटा ताका कोरी जाय 5 वर्सां भुरगीं जावं 10 वर्सां भुरगीं जावं ही एज बेज कांय ना. तुमी 5 वर्सां देखून शिराप भोगताय. पोटां सावन शिराप भोगताय. तेका लागून जायतीं भुरगीं हेजेर मोत्ताय. मिसकॅरेज म्हणटाय तेजेर. तर कितलें ल्हान भुरगो जावं तुमी आज पवित्र जाय. आमी जेजूचे भाशेन आमी जेजूचीं भुरगीं म्हणून उचार्याय. देंवचारा म्हाका तूं सोडून वच. सगलें दुयेंसां तूं म्हजे कुडींतलीं कुसोन मोरोन काबार जावं तुमकां शिराप घालता जेजूच्या नांवान. मुडय भुरगीं देखून मुडय. थंड जाली कितें नाक हांवपा लागोलें हांकी मारता शिंक येताय शिराप घालाय तेजे जेजूच्या नांवान. भुरगीं देखून धाकलीं काबार. ओवेस वर सोव आनीक तुंय थावन भायर सरून जेजू आपल्या गांव घरा गेलो आनीक ताचे शिसूय जेजूच्या बरोबर गेले. आतां जेजू तिंगाचो भायर सरलो. जेजून फकत 3 शिसां हाडले बारबर जाणाय आमी. कित्याक इतली तो उरपोंच येयलो जाल्यार 30,000 50,000 60,000 लोक येयलो जाल्यार लोकां गेलें वायट उलोवन उलोवन सगळ्यांचे कान भरपाचे आनी सगळो लोक दुबाव वचपाचो. तर जेजून 3 शिसां घेवन जेजू येयल्लो आनी पायक आनीक तेगेले कोण गोच्चीं तेका सांगो येयल्लीं तीं तेगे पायक की चेडूं मेलें म्हणून. तर ताचे शिसूय जेजूचे बरोबर गेले. आमी फकत घरा कडेन तेर्स केलो हेंचे आमगे रोजार जावपाची री म्हणोन. आमी दर एक घोडये रोजान आसपा जाय.
रोजां आसप म्हळ्यार कितें? जो आमी बायबल वाचिला, हें मुगेलें प्रिचींग 24 वरां तुमी घरांत चलयता, हितून एक स्क्रिप्चर येता, तालिता कूम, हो उगडास दवराय तुमी. की जेजून म्हणलें, उठ, चेडवा तुका सांगता उठ, तालिता कूम, हेगे भाशेन, हिब्रू भाशेन. तर हें एक उतर उगडास धरल्यार पुरो जेजून कितें म्हणलें तें. जेजू तुवें मेलोल्या चेडवाक जिवें केलें, तुवें फकत म्हणलें, हांव तुका सांगता उठ. हें अशें करून आमी हो एक एक वेर्स उगडास दवराय. तुमकां घोडी तें अमके कळे बरयलो आहा, तें घोडी उगडास उरना जायत. पूण वेर सारको उगडास उरपाचो. जेजून पड खंयचीं उतर म्हणलें ती मातशें उगडास दवराय. एकाय म्हणटा एकाची म्हणटाय भावाट. तर तुवें तर हें उगडास मोती आसतना तूं खंय भोंवता, तुकोडे स्क्रिप्चर नाय, मोबायल ना, कांय ना, इंटरनेट ना, तुका कांय चोवपा मेळना स्क्रिप्चरो. तर ही तुगेली मोतींतली स्क्रिप्चर तुगे उचार ती की जेजू तुवें अशें अशें म्हणलें, तर हांव आतां हे दुयेंसाक शिराप घालतां आतांच्या आतां कुडींतलें सारकें मरपाक. सगळे वायट देंवचार आहाय ताका हांव ह्या मनशाच्या कुडींतलीं धांवडायतां. आतांच्या आतां जेजूच्या नांवान भायर सरोन वचात, दर्यांत वचून पडात आनी परतून येयनाकात. तुवें म्हाका अधिकार दिल्या, पदवी दिल्या जेजू, की हांव अजापा मिलाग्रो कोत्तलो म्हणून, आनीक तूं त्यो म्हजे उद्देशीं कोत्ता. तर आमगेलें रोजार ते सोको तेच वखदार न्ही. आवय तेच करपाक आनी आहा, कोणा सोतायताय तरी. हीं सगळीं भुरगीं एशें को म्हणटा आमकां तेर्सा वांट घेवपा नाका. तर हीं भुरगीं इतुलीं देंवचार कित्याक बोल्ले भुरग्यां कुडींत? तीं मनशां न्ही, जनवार तीं. तर एशें कोन्न जनवारा भाशेन भुरग्यांचो घरांत वेव्हार कित्याक जाता? कित्याक? मामा डाडाक तेंगे माय पायचे उद्देशीं येयलें. तें घेवन मामा डाडा हाताय मार. तीं वायटान जियेताय. तर आतां भुरगीं वायटान जियेताय, सांगिल्लें तुमकां. तर हें आमी नपयत करपा जाय. आमी हो पडे अंध भावार्थ्याचो पडे वायट ओत्मो आहा, अंध भावार्थी पडे जितले पडे वायट ओत्मे आहाय कुडींत, तेका फॉर्मावपा जाय आतांच्या आतां भायर सरोन वचात जेजूच्या नांवान. मुगेली कूड जावन आसा देवाचें तेंपल. जेजू म्हजे कुडींत भितर आहा, 37 तिनदाचो एक देव म्हजे कुडींत भितर आसा. तेका लागून हांव फॉर्मायतां तुमकां. जेजूच्या नांवान सगळे वायट ओत्मे म्हजे कुडींतले भायर सरोन वचात. आमी तोंडान उलयले शिवारी कांय जावपा ना. कसली दूख आहा? दुखी तुमी सांगाय. दूख तूं आतांच्या आतां मोर, मुडाक सान मोर. म्हाका तूं दूख नाका. ताका लागून हांव तुजे शिराप घालतां. तुका हे म्हजे कुडींत रावपाचो कसलोच अधिकार ना. कित्याक म्हजी कूड जावन आसा देव तेंपल. जे परी जेजून रुमडाच्या झाडाचेर शिराप घातलो आनी तें झाड मुडाक सान मेलें. तेज भाशेन तूं म्हजे कुडींतली नपयत जाव दुखीक. दुखी फॉर्माय जेजूच्या नांवान. आनीक मागीर कितें सांदो मसलां कितें पूल येयला, मासल डॅमेज जालां, वो खूंय आड्डलो, हाडां दुखयल्या, ताका फॉर्माय जेजूच्या नांवान तुमी सगळीं सारकीं जाय. कित्याक जेजून म्हाका अधिकार दिला. आनीक आतां मुगेले एक एक व्हिडिओचेर हांव एक एक भाशेचे रोजार घातां. तितून तुमगे रोजार लागत तें तुमी घेयाय, बरे भाशेन बसून मुडाय दिसभर. तर हे भाशेन आमी सगळीं दवरुया कातोलिकां मुखार या. अजापा मिलाग्रो सारक्यो घडटल्यो हिंगा थिंगा तुमकां रोजरां धांवपाक वो कितें पुडी हाडूंक आनी कितें ब्लॅक मॅजीक करूंक वचपाची कांय गरज ना. तेजेर तुमकां तुमी आनी बेगीन वयताय मोडटाय. तर दर एक कातोलीक सगल्या वेळार रोजार करप म्हळ्यार कितें? बायबलाची आहा वळ. सगल्या वेळार रोजार करात म्हणून.
आमी सगळ्या वेळार रोजार करप म्हळ्यार ही पळय ह्यो पळय वळी आहा ही देवा गेलें उतर पळय आहा देवान कितें फॉर्मायलें तें आमी उगडास दवरया की जेजून आमकां भासवण कितें दिलें जेजून आमकां केसो अधिकार दिला तें आमी उगडास दवरया वेर्सा नांव आनीक नंबर देखून येयल्यार ओदी बरें जातोलें रिडींग हांवें 3-4 कितें वेर्स गोरजे आहाय ते गायलो आहाय तेका वेर्सा नंबर बी सगळो गायला तोय बाय हार्ट कोराय आनीक तुमकां चडशें उगडास सुचतलो आनीक सोनवार पावतोच जेजू देव इस्तानांत शिकोवंक लागलो सोनवार म्हळ्यार आतां आयतार आनीक सोबार जाणां जेजूक आयकून ताचे शिकवणे विशीं अजाप जावन म्हणटालीं हें सगळें हाका खंयचें आयलें जेजू कितें कोतालो जुसां गेलो सोनवार जेजू ज्यूस आहलो आतां आमी आयतारा इगोजी मीस वयताय ते भाशेन जुसां गेलें सोनवारा मीस म्हळ्यार इगोजी तेंगे सर्वीस सोनवाराची सिनागॉग म्हणटाय तितून कोण शिकयतालो जेजू शिकयतालो तर तुमी म्हणटलीं हांव कांय पाद्री न्ही तर हांव कित्याक शिकयता जेजू पाद्री आहलो जो मनीस देवाचे कुरपेंत आहा जो कातोलीकू ताका सगळ्यांक शिकोवपाचो जेजून अधिकार दिला मार्क 16:15 तर कातोलीकू हिंगा कित्याक मार खाताय काय तियागो कोण शिकोवपाकू तियागो पाद्री जाला तियागो कांय पाद्री न्ही तर आमी तियागो गेलीं कित्याक आयकतलीं हें तुमी देंवचारागे आयकताय देंवचार तुमगे मोतीं उलयता जेजून तें सांगलो ना जेजून दोरे कातोलिकाक अधिकार दिला मार्क 16:15 बरें आचाय दोळे उगड्याय दोळ्यान ड्रॉप्स घाले नाजाल्यार दिसती तरी कोण ना दोळ्यान ड्रॉप्स घाले आय ड्रॉप्स मेळटाय ते घायले कांय हें बी कांय जायना कितें सायड हें बी इफेक्ट बी कांय ना आळ्यांनी बरें घाले आनी रावाय आनी मागीर आचाय आनी तुमकां कितको सांगपाचें कातोलिकांकू तुमकां तरी सोंपें उतर बुरयलें तें तरी कोण ना जाल्यार कातोलिकांक कितको सांगपाचें तुमी म्हणटाय पाद्रीकलें आयकतलीं तियागोगे कोण आयकपा न्हय तर जेजून सांगिल्लें तें कितें जालें तुमी जेजू पाय जालो नाय तुमी जेजूचे आड वयताय म्हणटरी तुमी देंवसरा गेले पाय जाले देंवसराचे व्हडले देंवसरागे आतां तुमी जिवे देंवचार जे परी जेजू म्हणटा तुमी मेंढऱ्या गेलें आंग वस्त्र घालना हाय पूण रूप कितें कर्तूब कितें देंवसरा गेलें रूप कितें आंजाचें तियागो शिकोवपा आमकां कोण हें बायबलाचें आहा बायबलाचें मेळटा दर एक कातोलीक पवित्र जात्री शिकोय पवित्र जात्री आं बेश्ट न्ही बेश्ट तुमी जाणा रिती रां कितलीं येताय हेजे युट्यूबाचेर सुये तितून तुमी वर्सां वर्सां जालीं तुमी चोयताय कितें बरेंपण मेळ्ळां ना बेडीचे मांद्रे लागलो हाय ती मांद्रेकूच लागलो हाय आनी ओदी मोन गेली म्हण तूं आयकोन आयकतालीं ती कोवीड जायन कितू जाय मेलीं चुये ती रितीर आयकतालीं ती कित्याक ते पळय रितीर दिताय ते वो ती बायलो पवित्र कातोलीक न्हय पयर एक उदाहरण घेयलो हांवें तें आयकपा देखून म्हाका सोदता हांव जोक आयकोत म्हणून कितें जोक त्या उतरां तूं तितून देवा गेलें एनॉयंटमेंट ना कितें ना कुरपा ना देवा गेली त्या उतरां त्या पळय उलयताय ते जोक सांगताय दिसताय आनी कितें देवागे उतर पत्ती कोताय आहा तें पत्ती कोन्न सांगताय कोण म्हणटा पेरगोतोरी आहा कोण म्हणटा आमी जिवितां शिरां भोगूंक जाय कातोलिकांगे जिवीत म्हळ्यार आनी कोण म्हणटा हुरीस कश्ट भोगपाचें होकोत कातोलिकांनी सगळीं रितीरां पळय चलता युट्यूबाचेर पोत्ती ती चोय नाकाय तुमकां सांगोत हांव जें रितीर होकोत पवित्र कातोलीक कोता तितूंच तुमकां सोयेग मेळटलो पवित्र जावपाक
तितूंच तुमी पवित्र जायन तुमगेली दुयेंसां तुमगेली फामील सगळी बरे भाशेन तुमी दुयेंस पयस कोन्न फामील तुमगेली बरी जातली, बरी भोगतली तुमी जिवीतभर. तुमगे पिळगे पळयतल्योय त्योय पवित्रकायेन जियेतल्यो जे परी सायबीण मायगेली पुर्वज सगळीं पवित्र आहलीं ते भाशेन. आतां देवान आमकां कृपा दिल्या दर एकल्यागेली फामील पवित्र करपाक. तर तुमी तर वायटांतूच रावताय जाल्यार तुमच्यान कितें बरें येतोलें? कोवीड जायन मोत्ताय चुये आतां ब्लॅक फंगस मयला. काळी जायन मोत्ताय सारकें ईट येता चोवपाक. आनी कोवीड जायन मोत तेंचे बोले रावनाय देखून फामिल्यो. हॉस्पिटलां उडयता येताय हूंय. आमी मोडक ना देखून सांगताय एसो खबर चलताय. इतलो मनीस अनउपकारी जाला मायन पायन तुमकां आडयली न्ही. आतां तुमी माय पायक हॉस्पिटलां सोडून येताय. आमगे कोण न्ही ती. थिंग बेडिको सायडीन देखून आहल्या. आरे ती बरी ना मोत मरे ती म्हूण आमगे कोण न्ही ती मेली म्हूण सांगिल्ली जाल्यार. एसोली अनउपकारी जात जाल्या मनशाची कित्याक मनीस मोनजाती परस पाड जाला कित्याक देंवसरान मनशाचें मोन गुणायलां. हेका लागोन मनशागेली जात मोनजातीच्या परस पाश्ट जालो आतां. तर उठाय गोंयकारां उठाय. पवित्र कातोलीक जायना तुमी कांय बरें भोगूंक पावपा न्हय. चोयल तुमी. दोळ्यान चोयल तुमी. तुमगेली माय पायगे संसद चोयल्या, श्यामाय शापागे संसद चोयल्या. कितें करून मेली ती चोयलें तुमी. तेंगे जिवीत. पिश्या सुण्या भाशेन तुमचें तेज्या पाश्ट जातोलें. हिंगा बंद करया. फाल्यां हिंगसा कंटिन्यू करचें. थँक यू होली स्पिरीट. रोजार करया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जेजूचे नांवान बापाय मागणें करता तुका मारियो आनी ताचे फॅमिलीक फ्रांस्किना फेरो आनी तिचे फॅमिलीक जॅकलीन आनी ताचे फॅमिलीक तेओदोमिरा रोशा आनी तिचे फॅमिलीक कॉलेत आनी ताचे फॅमिलीक जॉन्सी आनी ताचे फॅमिलीक सुकोर आनी ताचे फॅमिलीक जॅसी आनी ताचे फॅमिलीक हेनरी आनी ताचे फॅमिलीक पेदा दिवाज आनी तिचे फॅमिलीक मोर्यान आनी तिचे फॅमिलीक जिपोट आनी ताचे फॅमिलीक जोकी आनी ताचे फॅमिलीक क्रिस आनी ताचे फॅमिलीक तशेंच यूट्यूब लायव्ह आसा ताका आनी ताचे फॅमिलीक सगळ्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. सगळ्यांची दुयेंसां बरी कर. कोवीड दुयेंसाचे सोशिल्लें पयस दवर. ब्लॅक फंगसूय तांचे सोशिल्लें पयस दवर. ह्यारूय सगळीं दुयेंसां तांची बरी कर. सगल्यो गरजो तूं नाका मेळोवन फावो करून दी. अल्सराचें दुयेंस, भिंडाचें दुयेंस, जोल्याचें दुयेंस, डायबेटीक, कोलेस्ट्रॉल, हाय ब्लड प्रेशर, लो ब्लड प्रेशर, किडनी फेलियर, पॅनक्रिया फेलियर, डायलिसीस, फातरांचें दुयेंस, कुडीचें, दुखीचें, आर्थरायटीस, पॅरालायसीस, हार्टाचें प्रॉब्लेम, हार्टाच्यो आर्टरीज कोलेस्ट्रॉलान ब्लॉक जाल्याय त्यो, तकलें सुडलें, पीस जालें, आवट जालें, बुरशेलें, मेंटल जालें, आल्लें, आजलें, बेरेलें, चिंत नासतना कांयच्या काय उलयताय, सुजमण नासतना उलयताय. हीं सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरीं कर. जीं कोण शिंकतात तांची मोत वाडय. मोत तांची सारकी नवी कर आनीक गिन्यानूय तांचें वाडय. बऱ्या मार्क्सांनी तांकां पास कर. जांचो धंदो चलता तांचो धंदो वाडय. जीं काम करता तांचे पगार वाडय, पोस्ट वाडय. जीं नवें काम सोदता तांकां व्हडले कंपनींत जायत्या पगाराचें काम फावो कर. जांकां बसोवन दवरल्यात तांच्यो कंपनी परतून चालू करून परतून तांकां पगार वाडोवन पोस्ट वाडोवन कामाचेर चडय. घरांत कसलीच आडखळ आसा, झगडीं झुजां, मारामाऱ्यो, राग आहा तो सगलो तूं तुज्या मोगान सगळ्यांक नपयत करून सगळ्यांक मोगान एकठांय सगळ्यांक पवित्र कातोलीक जावपाकूय तुजी कृपा, तुजो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो आदारूय तूं तांकां फावो कर. ही सगळीं मागणी तुका करता सर्गीच्या बापा तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन.